नमस्कार, हांव रत्नमाला दिवकर, कोंकणी भाशा मंडळ अध्यक्ष आनी म्हजी कुशीक आसा मंगलदास बापट, कोंकणी भाशा मंडळाचे सचीव। आयज आमी वर्धापन दिसाक कोंकणी भाशा मंडळाचे वर्धापन दिसाचे पुरस्कार जाहीर करतात। नमस्कार, हांव रत्नमाला दिवकर, कोंकणी भाशा मंडळ अध्यक्ष आनी म्हजी कुशीक आसा मंगलदास भट, कोंकणी भाशा मंडळाचे सचीव। आयज आमी हांगा वर्धापन कोंकणी भाशा मंडळाचे वर्धापन दिसा पुरस्कार जाहीर करतात। Whether it's a grand celebration or a simple get-together, every moment shines with us. Freshly baked, always delicious, your favorite cakes only at Monjini's. At over 70 plus locations across Goa, Panaji, Margao, Mapsa, Vasco, Porvorim, and many more. Visit us today. Monjini's Cakes, magic every time. जाहीर करपाक आयल्यात, पूण ताचे पयलीं आज आमकां दुखद अशी घटना, दुखद बातमी मेळ्ळ्या। कोंकणीचे निश्ठावंत अशे सेवक पत्रकार बाबली नायक आनीक सुना प्रांताचे आर्थीक वेवस्थापन करपी अजीत बाब फुडे हे संवसाराक अंतरले। सुबेगच आमी तांकां आर्गां ओंपतात। कोंकणी भाशा मंडळाचो हो वर्सुकी पुरस्कार सुवाळो वर्धापन दीस आमी 30 सप्टेंबर 2025 ह्या वर्सा आमी फोंड्या राजीव कला मंदिरांत जातलो आनी त्या समयार वेगवेगळ्या मळार वेगवेगळ्या जे साहित्य पुरस्कार आसात ते भेटयतली। ते हांव मागता मंगलदासा लागीं तांणी ते जाहीर करचे। कोंकणी भाशा मंडळ पुरस्कृत सेवा पुरस्कार ह्या खेपेक आमी दोग जाण कोंकणी म्हालगड्यांक आमी पुरस्कार भेटयतात। तातूंत फोंडे बांदोडे ह्या गांवचे भौमानिस्त शिवनाथ आई नागेशकर हांकां हो पुरस्कार फावो जाला आनी सातोशे काणकोण हांगासरले भौमानिस्त उल्हास पै भाटीकर हांकां हो सेवा पुरस्कार फावो जाला। शराफीन कोता हांणी पुरस्कृत केल्लो फेलिसियो कार्दोज यादस्तीक शिक्षक पुरस्कार ह्या खेपेक एच मनोज हांकां फावो जाला आनी विजय सरदेसाय पुरस्कृत माधवी सरदेसाय यादस्तीक शिक्षक पुरस्कार गोंय विद्यापीठाचे कोंकणीचे प्राध्यापक डॉक्टर प्रकाश परेकर हांकां हो पुरस्कार फावो जाला। दिनेश मडेकर पुरस्कृत चंद्रकांत केणी यादस्तीक स्तंभलेखन पुरस्कार सकाराम बाब बोरकार हांकां फावो जाला। तर लिगोरियो फुर्तादो ट्रस्ट पत्रकारिता पुरस्कार डेनियल डिसोजा हांकां फावो जाला। विन्सिक पाद्रुश हांणी पुरस्कृत केल्लो जुजे पेदास पाद्रुश यादस्तीक युवा कार्यकर्ता पुरस्कार ह्या खेपेक आमी दोग कोंकणी कार्यकर्त्यांक हो पुरस्कार भेटयतात, प्रसाद बाब पांगम आनी फ्रांसीस बाब फेर्नांडीस हांकां। फादर मोरेन डिसुजा युवा साहित्य पुरस्कार ग्लिनिस डायस हाका फावो जाला। उल्हास ज्वेलर्स पुरस्कृत उल्हास आनी श्रीमती मीता वेलेकर युवा उद्योजका पुरस्कार वेनिस अल्मेदा हाका फावो जाला। बाल साहित्य पुरस्कारा खातीर योग्य पुस्तक नाशिल्ल्यान आमच्या परीक्षक पॅनलान नांव सुचयलें ना। श्रीधर कामत इश्ट परिवार पुरस्कृत श्रीधर कामत यादस्तीक साहित्य पुरस्कार आरमान बाब फेर्नांडीस हांच्या मुला कोंकणी ह्या निबंध पुस्तकाक फावो जाला। उदय देशप्रभू हांच्या संघर्ष आनी ह्या चरित्रात्मक पुस्तकाक रॉक बारेटो साहित्य पुरस्कार फावो जाला। तर कोंकणी भाशा मंडळ पुरस्कृत रमेश वेळुस्कर यादस्तीक पुरस्कार चेतन आचार्य हांच्या यादीचो गांव ह्या कविता पुस्तकाक फावो जाला। दिनेश बाब मडेरकार पुरस्कृत रामनाथ मडेरकार यादस्तीक अणकार पुरस्कार शैलेन मेहता हांच्या हांणी अणकारीत केल्ल्या मुंबयचो व्यापारी ह्या पुस्तकाक फावो जाला। ह्या पुरस्कारा भायर आमी ह्या वर्सा गोंयांत शैक्षणीक मळार येता 10वी 12वी मागीर डिग्री आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशनान ज्या विद्यार्थ्यांक कोंकणी विशयांत चडांत चड गुण मेळ्ळ्यात तांचोय सत्कार जातलो, तांकांय ह्या वेळार पुरस्कार दितली। तेन्ना सगळ्यांनी ह्या 63व्या वर्धापन दिसाक कोंकणी भाशा मंडळाच्या फोंड्या 30 तारखेक मुजरत येवचें। सगळ्यांनी येवचें। Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.